बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमका नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. साध्या काळाच्या 14व्या हप्त्याचो बुधवार. होसेया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 10 वळी 1-3, 7-8 आणि उपरांत 12. सर्वेस्पोर अशें उलयता, इस्रायल भरपूर फळ दिवपी समृद्ध दाखवाल. जितली चड ताची फळां वाडली, तितल्यो चड वेदी तांणी बांदल्यो. जितलो चड ताचो देश ग्रेस्त जालो, तितले चड पुजे कांबे ताणें उबारले. तांचे काळीज कपटी. आपल्या अपराधाचें फारीकपण आतां तांणी दिवचें पडटलें. सर्वेस्परूचो तांच्यो वेदी मोडतलो आनी तांच्या पुजे कांब्यांचो नाश करतलो. तेन्ना ती म्हणटली, आमकां राय ना, कित्याक आमी सर्वेस्पराची भिरांत धरूंक ना. पूण रायाच्यान आमचे पासत कितें करूंक जाता? सामरियाचो नाश जातलो. ताचो राय उदकाचेर उपेतेले सौले सारको. आवेनाच्या उंच पुजे स्थानांचो, इस्रायलाच्या पातकाचो नाश जातलो. वेदींचेर कांटे कुंटे वाडटले. तेन्ना ती पर्वतांक म्हणटली, आमकां लिपया, आनी दोंगरांक म्हणटली, आमचेर पडा. तुमी आमचे पासत प्रामाणीकपण वंपा आनी मोगाचें पीक काडा. तुमची पाड पडलेली भुंय नांगरा, कित्याक सर्वेस्परान तुमचेर प्रामाणीकपणाचो पावस घालीसर तुमी ताका सोदूंक जाय. तो काळ हो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भवन आनी भयणीनो, अपुर्बायेचें वाचप. इस्रायल भरपूर फळ दिवपी समृद्ध दाखवाल. देव म्हणटा, इस्रायल परजा भरपूर फळ दिवपी दाखवाल. विनयार्ड. इस्रायलाक एका दाखवालेक सरी करता देव, आनी भरपूर फळ दिता. 90%, 99%. पूण एक बेजारायची गजाल कितें म्हळ्यार, जितली चड ताची पाळां वाडली, तितल्यो चड वेदी तांणी बांदल्यो. आनी जितलो चड देश ग्रेस्त जालो, तितले चड पुजे कांबे तांणी उबारले. समृद्धी आयिल्ल्यांच देवाचो विसर पडलो. तें ताची अस्कतकाय. कित्याक तांचें काळीज कपटी. देव म्हणटा, इस्रायल परजेचें काळीज कपटी. आतां पळया, आयचे वाचपाच्या सुरवेर कितें म्हळें? इस्रायल भरपूर फळ दिवपी समृद्ध दाखवाल. इस्रायल एका काळार समृद्ध फळ दिवची दाखवाल जावन आसली. पूण कितें जालें म्हूण उपरांत देव म्हणटा, जितलें चड पाळां रोंबलीं, तितलें चड देवातावन ती पयस जालीं. आतां वाचपाच्या आखरेक देव म्हणटा,
तुमी तुमचे प्रामाणिकपण वंपा. तुमी एका कालार समृद्धी फळ दिवचे दाखवाल जावन आसल्यात, पूण उपरांत तशें दिवंक जावना. त्या देखून आतां हांव तुमकां म्हणटा, तुमी परत्यान 100% फळ दिजे जाल्यार, तुमी परत्यान समृद्ध दाखवाल जायचे जाल्यार तुमी तुमचे पासोत प्रामाणिकपण वंपा आनी विश्वासी मोगाचें पीक काडा. कालचो नियाळ उडासा गी. तुमी वारें वंपलें जाल्यार वादळ लुवन तेल्यात. वारें वंपलें जाल्यार वादळ लुवन तेल्यात. आज म्हणटा, तुमी तुमचें प्रामाणिकपण वंपा आनी विश्वासी मोगाचें पीक लुवन तेल्यात. आनी उपरांत तो म्हणटा, तुमची पाड पडलेली भुंय नांगरा. तुमकां समृद्ध फळ जायचे गे तेल्यार तुमची पाड पडलेली भुंय नांगरा. नांगरा म्हळ्यार नांगोर घाला. आतां आमचो नियाळ ह्या वळीचेर. ब्रेक अप फॉर योरसेल्स अ न्यू फील्ड. इंग्लिशान. भाऊ आनी भयणीनो, हो नियाळ आयकतल्या तुमच्या जायत्या मदले कृशी कुटुंबाचे. घरा कृशी ना जाल्यारय आमगेर गादे नातरले, पूण हांवें तेणे वेताना गाद्यान काम करचें लोकांनी, गाद्यान बेळें काडचें हें पळयलां. तशेंच तुमचोय अनुभव आसतलो. आनी आतां पावशिले दीस आनी रयत कृशेच्या कामांत मग्न आसा. आतां कोणीय एकलो रयत जावं पुरो तरकारी करतना, जावं पुरो फुलांची झाडां लायतना, वा बेळें करतना, गाद्यान बेळें करतना पयलें कितें करता? तो नांगोर घालता. टिल्स द ग्राउंड. आतां नांगोर घालचो प्लाविंग, इंग्लिशांत प्लाविंग. नांगोर घालचो कित्याक? कित्याक म्हळ्यार नांगोर घालो जाल्यार माती मोव जाता. पावस आयला, थोडे फावटी पावस आयलो जाल्यार उदक वयरच साचता आनी वाळोवन वेता, भितर वचना, भुंयच्या भितर वचना. आतां नांगोर घालचे मुखांतर कितें जाता? पावस भुमीचेर पडटना उदक भितर वेता, भुंयच्या भितर वेता, स्टोर जाता. आनी मात्र न्ही, माती मोव जाता. माती मोव जाल्यार कितें जाता? बियाळो घालतना त्या बियाळ्याक पाळां सोडूंक आनी जड जावन वाडोवंक सुलाभ जाता. एखाद्या वेळा माती घट आसा जाल्यार पाळां खंय वेतेलीं? पाळां वचनात. त्या देखून पावस आयिल्ल्यानच नांगोर घालतना माती मोव जाता. कित्याक म्हळ्यार ताचे भितर उदक वेता. आतां तातूंत वीड्स म्हळ्यार नालियो वा दुसरी काट झाडां वाडचें उणें जाता. नांगोर घाल्लेंच नांगोर घालतना तातूंत काट झाडां आसलीं जावं पुरो, पूण आतां ह्या काट झाडांचो सुंको उणो जाता. दुसरो बेनिफिट. तिसरें, त्या भुंयत न्यूट्रियंट्स म्हणटा आमी. न्यूट्रियंट्स म्हळ्यार जे कितें जड वाडोवंक गरजेचें आसा, पौष्टिकांश, कन्नडांत पौष्टिकांश म्हणटात, तें चड येता. मातयेचें मोल वा मातयेचो गूण वा मातयेचें पौष्टिकांश नांगोर घालतना वाडटा. मात्र न्ही, भुमी भितर आसलें कांय पेस्टिसायड वा कीड जावं पुरो वा वाळे जावं पुरो वा हेर कितेंय आसा जाल्यार नांगोर घालता आनी वयर येता. आनी रयत कितें करता? तें पळयता आनी काडून उडयता. जावं पुरो फातोर आसा, जावं पुरो कोणेय बोतल उडयल्या, जावं पुरो बोतलीची कोंच्यो आसात, हें सकट नांगोर घालतना वयर येता आनी तें रयताक काडूंक सुलाभ जाता. सुलाभायचें काम न्ही मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. नांगोर घालचें सुलाभायचें काम न्ही. आतां टिल्लर आसात, पूण आदल्या काळार नांगोर आसलो. तितलें सुलाभायचें काम न्ही. जोतान मुखार वेतना आनी हांगा नांगोर दामून दवरूंक आसा, तें कश्टाचें. पूण रयत तें करूंक
खुशी व्हरता. रयत तें करूंक खुशी आसा, ताका खुशी आसा. कित्याक म्हळ्यार पोरवां ताका समृद्धी बेळे मेळटा. 80%, 90%, 98, 99 ताका मेळटा. भाऊ नी भणीनो, देव जावन आसा एक रयत. आमचो देव जावन आसा एक रयत. आनी तो आमच्या काळजाचो गादो त्या गाद्याक नांगोर घालता. आमच्या काळजाच्या गाद्याक नांगोर घालता. कित्याक आमी बरें फळ दिजे. आयच्या वाचपांत देव सुरवेर म्हणालो, तुमी एक भरपूर फळ दिवची दाखवाल जावन आसल्यात. एका कालार तुमी बरें फळां दिताल्यात, बरीं द्राक्षे दिताल्यात. पूण आतां कितें जालां? त्या देखून परत्यान आमी 100 वांट्यांनी फळ दिजे म्हणच्या आशेन देव आमच्या काळजांत नांगोर घालूंक आशेता. आनी त्या देखून कितें करता तो? नांगोर घालचें कश्टांचें. आनी त्या देखून आमी हे इल्ले कश्ट अनुभव करीचे म्हूण तो आशेता. पूण पळया, गांवच्या रयताक तो मातये कडेन विचारना, हांव आज नांगोर घालीचे गे, हांव आज कोसीचे गे. मातयेन एखाद्या वेळा नाका आज कोसचे नाका, फाल्यां कोस म्हळ्यार तो आयकताय? तो आयकना. एक मातयेक उलोवंक येना. एखाद्या वेळा आयलें जाल्यार आज नाका, तूं आमकां कोसचेंच गरज ना, तूं वचो म्हूण एखाद्या वेळा मातयेन सांगलें जाल्यार रयत आयकतलो गे? रयत आयकना. पूण हांगा आमच्या काळजाचो रयत एखाद्या वेळा आमी म्हळें जाल्यार तुवें आमच्या काळजांत नांगोर घालची गरज ना, म्हज्या काळजांत कितें वाडटा तेंच आसूं दी, नाल्योच आसूं दी, म्हाका तुजी गरज ना, तूं वचो म्हूण सांगलें जाल्यार तो फोर्स करना. तो फोर्स करना म्हणजे म्हजो सहकार नासतना देव म्हज्या काळजांत नांगोर घालिना. त्या देखून आज होसेया प्रवादी देवाक आपयता, ये म्हज्या काळजांत, ये म्हज्या काळजांत, ये इस्रायलाच्या काळजांत नांगोर घाल. इस्रायलान परत्यान समृद्धीचें बेळें दिशें कर. भावांनो आनी भयणीनो, नांगोर घालचें सुलाबायेचें काम न्ही. नांगोर घालतल्या की त्रास जातात. आनी जे कोणाचेर नांगोर घाला म्हणजे त्या भुमीक, त्या गाद्याक दुखता, बें दिसता. तशेंच आज देव म्हज्या काळजांत नांगोर घालता म्हणटाना इल्लें बें दिसता, बें दिसता. पूण मुखार भावांनो आनी भयणीनो, बें दिसता म्हणटाना आमी त्या रयताचें चिंतप आमच्या मोतीन हाडिचें. रयताचो एकच एक उद्देश कितें? समृद्धीचें बेळें हाडचें. तशेंच मुखार भावांनो आनी भयणीनो, देव आमच्या काळजांत नांगोर घालता म्हणटाना आमी कितें चिंतूंक जाय? एंड रिजल्ट पळोवंक जाय. एंड रिजल्ट कालें आमी जेजूचें सारकें नेस्तांव, जेजू भाशेन आमी जातांव, पवित्रत्वेची फळां आमी लुवून तेल्याव. त्या देखून आतां सोसूंक मेळच्या कश्टांचेर आमचें मन केंद्रीकृत करनासतना पोरवां आमी कितें लुवून तेल्याव, पोरवां आमकां कितें मेळटलें, ताचेर आमची दिश्ट कोंचोवया. तेन्ना आमकां बें दिसचें ना. त्या देखून मुखार भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी देवाक आमच्या काळजांत आपोवंक जाय. आयच्या वाचपाच्या आखरेक होसेया प्रवादी म्हणालो, तुमी ताका सोदूंक जाय तो वेळ हो. तुमी तुमच्या काळजांत देवाक नांगोर घालूंक आपोवचो काळ हो. ताका तुमी सोदा, ताका तुमी आपया. आनी तोच विशय आयच्या किर्तनांत किर्तनकार म्हणटा, दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळ सोदा. सीक द फेस ऑफ द लॉर्ड. देवाक सोदा, देवाक तुमच्या काळजांत आपया, देवाक तुमचे काळीज दिया. तो थंय नांगोर घालून दी. तो थंय आसची ती काठ जडां काडून उडोवन दी. थंयसर बोतलेच्यो कोंवच्यो आसात जावं पुरो, थंयसर फातर आसात जावं पुरो, थंयसर कीड आसा जावं पुरो, हें सक्कड तो काडून उडोवन दी. तुमचो काळजाचो गादो नितळ करून दी.
आणि थंयसर आपणाच्या उतराचे बेळे वा बियाळो वंपू दी आणि तुम्ही समृद्ध फळ दिया. भवनोनी भयणीनो, प्रॅक्टिकल जाऊन आम्ही कितें करी येता. आता हे दोळा हांवें सांगलें थियरी, पूण प्रॅक्टिकल जाऊन कितें करी येता. कशें जेजूक आमच्या काळजांत आपयता, कशें जेजून आमच्या काळजांत नांगोर घाली येता. हर एका दिसा सकाळीं उठलेंच पवित्रत्म्याक आमी आपोवया. आईच्या दिसांत पवित्रत्मो संपूर्ण रितीन मेतेर जावं दी. जे कितें आज हांव उलयतां, जे कितें आज हांव चिंततां, जे कितें आज हांव करतां, जे कितें हांव खंय वेतां, ह्या सकड कार्यक्रमांत पवित्रत्मो एक पाठ जावं दी. पवित्रत्मो म्हाका त्या कामांनी सोलोवन व्हरोन दी. हर एका दिसा उठतना हे आमी मागचें, पवित्रत्म्या हे म्हजेर देंवन. आज म्हाका हें करूंक आसा, आज म्हाका तें करूंक आसा, आज म्हाका हाचे लागीं उलोवंक आसा, आज म्हाका ताचे लागीं वचोंक आसा. तूं ये म्हजे वांगडा, तूं म्हाका आपोवन व्हर. हर एका दिसा पवित्रत्म्याक आपोवया सकाळीं उठलेंच. आतां दीस मुखार मुखार वेत आसतना खंयच्यो पुरा संगती म्हाका चॅलेंज हाडटात, त्या संगतीचेर आमी गमन दिवचें. जावं पुरो घरांत भुरगीं आयकनात, जावं पुरो शेजारची म्हाका तूक लायतात, जावं पुरो कामाच्या जाग्यार म्हाका कोणी सहकार दिना वा म्हजे विशयेंत खबरो करतात, जावं पुरो घरांत प्रायस्त आवय बापूय आसात, जावं पुरो म्हजे कुटुंबाची वा इश्टीन आस्पत्रेंत आसात, बेजारायंत आसात. ह्यो सकड संदर्भ म्हाका चॅलेंज हाडटात. होय की न्ही. म्हाका म्हजे इतलें काम करून वशेत, म्हजेंच चिंतून रावयेत, पूण असले संदर्भ येताना त्या संदर्भाक हांवें स्पंदन करचें पडटा. एका रितीचें चॅलेंज म्हाका हाडटा. आनी असले रितीच्यो चॅलेंज हाडटाना त्या चॅलेंजाक स्पंदन करूंक म्हाका पवित्रत्मो मुखार धाडून दी. चिंत, एकलो भिकारी आसा, भीक मागते आसा. हांवें म्हजें काळीज दारून करून मुखार वशेत, पूण पवित्रत्म्याक म्हज्या काळजांत त्या वेळार नांगोर घालूंक सोडलो जाल्यार म्हाका सॉफ्ट करतलो. त्या भिकाऱ्याक कायल्लें दिवंक गी, ताचे लागीं मोगाचें उतर उलोवंक की म्हाका मोव करतलो. घरांत प्रायवंत आवय बापूय आसात, बेड्डार आसात जावं पुरो, आनी केदाळा पळयल्यार तांची किरिकिरी, तांची चिरीपिरी. पूण आतां पवित्रत्म्याक ह्या संदर्भार हांवें आपोवचे मुखांत्र आनी म्हज्या काळजाक नांगोर घालूंक सोडचे मुखांत्र मोवाळें तांकां उलोवंक, तांणी उदक इसारतना उदक दिवंक, वा तांचें मेळ्ळें जाल्लें वस्तूर बदलूंक वा तांकां नाणोवंक म्हणजे काळीज मोव जाता. काळीज मोव जाता. पळय मुखार भवनोनी भयणीनो, ही म्हज्या जिवितांत जावची बदलावण नाटकीय रितीन जायचे म्हूण ना, विशेष रितीन जायचे म्हूण ना. इल्लेंस 1% चेंज जाल्यारय पुरो. हर एका दिसा हांवें 0.5% गी 1% गी चेंज जाल्यार पुरो. आनी तेन्ना कितें जाता, म्हज्या काळजांत समृद्धेचें बेळें हांव लुवोंक सोदतलो. आनी देव म्हाका परत्यान पळोवंक म्हणटालो, वाव, तूं जाल्यार भरपूर फळ दिवची समृद्ध दाखवाल. आमच्या जिविताच्या आखरेक असलें एक रिपोर्ट कार्ड आमकां मेळोवंक जाय न्ही गे, जाय गी नाका. आमच्या एग्जामांत मात्र न्ही डिस्टिंक्शन मेळोवंक आसचें आमकां. आमच्या जिविताच्या आखरेच्या एग्जामांतय असलें डिस्टिंक्शन आमकां जाय. तर आमी कामाक लागया गे. भवनोनी भयणीनो, होसिया प्रवादी म्हणू लागलो की हो वेळ सर्वेस्पराक सोदपाचो. आनी आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामोळ सोदा. हांव चिंतां, हर एका क्रिस्तवाच्या जिणयेचो ध्येय हो जावंक जाय. दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामोळ सोदचें. आतां मुखामोळ सोदचें म्हळ्यार जेजूकूच पळोवन रावचें गी, जावं पवित्र सक्रामेंताक वा क्रुसिफिक्स इमाजेक वा हेर
कांय तरी इमाज्यो आसात जाल्यार ताकाच पळोवन रावचेंगी न्हय. सर्वेस्पराचे मुखामळ सोदचे म्हळ्यार सर्वेस्पराच्या संबंधांत वाडचें. मोग करणारा एकामेकाचे मुखामळ सोदतात म्हळ्यार एकामेकाच्या संपर्कांत आसूंक प्रयत्न करतात. जावं पुरो फोन करचे मुखांतर, जावं पुरो मेसेज करचे मुखांतर एकल्याक आनी एकलो सोडून रावंक जायना. ताका म्हणटात मुखामळ सोदचें. तशेंच किर्तनकार म्हणटा की तुमी सर्वेस्पराक सदांच कनेक्ट जावन रावा. थोडे फावटी फोन करतना मनीस रेंज भायर आसा जाल्यार आमकां फोन सांगता की चंदादारರು व्याप्ती प्रदेशದಿಂದ ಹೊರಗೆ ಇದ್ದಾರೆ म्हणून. आमी तशें जावंक जायना. देवाक सदांच कनेक्ट जावन उरोंक जाय. ताका म्हणटात सर्वेस्पराचें मुखामळ सोदचें. तर असलें जिवीत जिवच्याक कृपा मागून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळ सोदा. दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळ सोदा. सर्वेस्पराक गितां गाया, ताची होगलीक उसारा, ताची सर महात कार्यां वर्णिया, ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष भरीत जाव. दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळ सोदा. सर्वेस्पराचो आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचें मुखामळ सोदीत रावा. ताणें केल्ल्या असर्या विस्मिताचो उगडास काडा. ताणें उसारलेले न्याय निर्णय तुमचे मोतीक हाडा. दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळ सोदा. ताच्या साकरा अब्राहमाच्या भुरग्या बाळानो, ताणें विंचून काडलेल्या इस्रायेलाच्या संततीच्यानो. सर्वेस्पर म्हणटात तोच आमचो देव. ताची विधी नियमां अख्ख्या संवसारार चलतात. दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळ सोदा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. मोगचनो एक विशेष कळवणी आसा. कितें गे म्हळ्यार सुमार दुबळ्या 25 भुरग्यांक आमी 5,000 लेखान स्कॉलरशीप दिवचें एक विशेष प्रोग्राम मांडून हाडला. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या तुमी खंडीत जावन ह्या बऱ्या कामाक आमचे संगी हात मेळयतल्यात म्हणून हांव चिंता. आमकां सडीत पयशे नाकात. 1,25,000 रुपये मेळ्ळ्यार जालें. म्हळ्यार एका कुटुंबाक एका भुरग्याक 5,000 लेखान 25 भुरग्यांक आमी हें स्कॉलरशीप दितले हांव तुमचें नांव. त्या देखून दये करून तुमी ह्या एका बऱ्या कामाक जाता तितल्या बेगीन ह्या हप्त्या भितर हात मेळयचे म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता. जे कोण ह्या बऱ्या कामांत हात मेळयतात तुमी म्हाका वैयक्तीक रितीन वॉट्सॅपार मेसेज करची आनी त्या उपरांत हांव अकाउंट डिटेल दितलो. हांवें अकाउंट डिटेल दिनासतना तुमी पयशे धाडचे न्ही. त्या देखून म्हाका तुमी संपर्क करचे. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. केवल 1,25,000 मात्र 25 भुरग्यांक 5,000 रुपया लेखान. सडीत पयशे नात. एकल्यान एका भुरग्याक स्पॉन्सर येत 5,000 लेखान तुमच्या बऱ्या मना खातीर हांव राखून आसता. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जोकिम रोड्रिगस, फादर डेनिस मिस्कित दोगी कर्मेलीत, स्टेल्ला टेल्लिस वसाई रोड मुंबई टाउन, मौरिस मेंडोन्सा कटील मंगळूर टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता.
सांगतच जॉयल आणि पर्ल सिक्वेरा उर्वा आता कॅनडातावनो काजरचो दीस संभ्रमतात तांकां तुमचे नावे शाबासकी पटयता आणि तांचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हणून आमी सगळा मागया. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. देव बरें करूं.